लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 9. 8व्या दिसा मोइजेसान आरोनाक आनी ताच्या पुतांक आनी तशेंच इस्रायल पोरजेच्या मुखेल्यांक आपयलें. आरोनाक ताणें म्हणलें, कसलेंच खत नासलोलो एक पाडो आनी एक मेंढरो घे आनी ते सर्वेस्पराक भेटय. पाडो पातकाच्या फारीकपणाक आनी मेंढरो बेटेक. मागीर इस्रायल पोरजेक सांग की तांणी पातकाच्या फारीकपणाक एक बोकडो आनी कसलेंच खत नासलोलें एक वर्साचें वासरू, एक वर्साचो मेंढरो बेटेक, आनी एक बैल आनी एक मेंढरो एकचाराचे बेटेक हाडूंक जाय. तांणी ते तेलाच्या मिसळा सांगाता सर्वेस्पराक भेटोवंक जाय, कित्याक सर्वेस्पराचें दर्शन आयज तांकां जातलें. मोइजेसान तांकां फर्मायलोलें तितलेंय तांणी जमातीच्या तोंबुशी हाडलें. आनी सर्वेस्पराक नमस्कार करूंक सगळी परजा थंय एकठवली. मोइजेसान म्हणलें, सर्वेस्पराचो परजळ तुमकां दिश्टी पडूंक ताणें हें सगळें करूंक तुमकां फर्मायलां. मागीर ताणें आरोनाक म्हणलें, तुजी आनी पोरजेची पातकां पुसून वेचे खातीर ही भेट कर. आरोन वेदिशी गेलो आनी आपल्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर पाडो मारलो. ताच्या पुतांनी ताका रगत हाडून दिलें. तातूंत ताणें आपलें बोट बुडयलें आनी तें वेदीच्या शिंगाक लायलें आनी उरलोलें वेदीच्या पांयांशी शिंवरायलें. मागीर ताणें ताची चोरब, मुठपारयो आनी बरो तो काळजा फिगडाचो कुडको सर्वेस्परान फर्मायलोले ते पोरी वेदीर उलपायली. पूण ताचें उरलोलें मांस आनी चामडें मैदाना भायर व्हरून उलपायली. मागीर ताणें बेटेचें जनावर मारलें. ताच्या पुतांनी ताका रगत हाडून दिलें आनी ताणें तें वेदीच्या चारूय वाटांनी शिपडायलें. तांणी ताका जनावराची तोकली आनी उरलोले कुडके दिले आनी ताणें ते वेदीर उलपायले. मागीर ताणें पोटांतले आनी फाटले पांय धुले आनी हेर मांसा बराबर वेदीचेर उलपायले. उपरांत ताणें पोरजेच्यो भेटो हाडल्यो. पयलो पोरजेच्या पातकां खातीर बोकडो भेटयलो. तो मारलो आनी आपल्या पातकां खातीर केल्लें तशेंच ताणें केलें. उपरांत रिती प्रमाणें ताणें बेटेचें जनावर ओरोवा बराबर भेटयलें. सकाळचे बेटे सयत ताणें एक मूठभर पीठ घेतलें आनी तें वेदीचेर उलपायलें. एकचाराचे बेटेक ताणें बैल आनी मेंढरो मारले. ताच्या पुतांनी रगत हाडून ताचे लागीं दिलें आनी ताणें तें वेदीच्या चारूय वाटांनी शिपडायलें. आरोनान दोनूय जनावरांची चोरब आनी बरे ते कुडके काडून बैलां मेंढऱ्याचे छातयांचेर दवरले आनी सगळें वेदीशी व्हेलें. चोरब वेदीचेर उलपायली आनी
चाटयो आनी फाटले उजवे पांय सर्वेस्पराक एक खेरीत देणे कशें मोइजेसान फॉर्मायलोले ते पोरी यादनिकांक दिले. आरोनान सगळ्यो बेटो सोंपयल्या उपरांत पोरजे वयर आपले हात उबारले आनी तांकां आशिर्वाद दिलो आनी वेदीवेलो देंवलो. मोइसेस आनी आरोन सर्वेस्पराच्या तोंबूत भितर सरले आनी थंयचे भायर येवन तांणी पोरजेक आशिर्वाद दिलो. त्याच बराबर सर्वेस्पराचो पोरजोळ पोरजेक दिश्टी पडलो. सर्वेस्परान उजो धाडलो आनी ह्या उज्यान ओम बेट आनी चोरबेचे वेदीर आसले तितलें लासोन गेलें. हें पळोवन पोरजेन बोब मारली आनी सरपोट पडलें.